अंडरग्राऊंड केबलिंग तुमची सुरू जाता न्हू, सो कितले पर्संट अशें चालू? आमच्या जे अंडरग्रावंड केबलिंग आसा तें आतां एसेंब्ली आसा भारत आर्किटेक्चर तातूंत हांव सांगतलो कितें कितें मुखार आमी करतले तें. कारण त्या बजेट स्पीच आसता न्हू, त्या बजेट स्पिचींतूय आमचो गव्हर्नर त्या दिसा आपली स्पीच दिता तातूंत करतलो. त्या शिवाय सप्लिमेंटरी डिमांड आसा तातूंत आमी कितें कितें करतले तें उलयतले आनी ताका लागून आतां हांव तें उलयना. न्यू सबस्टेशन काम चालू आसा तें काम आतां पावस सोंपिल्ल्या कारणान तें काम जोरात चालू जातलें आनी तें सादारण मार्च 2026 पर्यंत सोंपोवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. न्यू सबस्टेशन येतलो. आमचें न्यू सबस्टेशन आमी घेवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आमची PWC म्हणून एक कंपनी आसा जी जायका खातीर लोन्स बी सँक्शन करता, तशी इतर क्षेत्रांतूय लोन सँक्शन करता. तिका आमी कन्सल्टंट म्हणून एपॉयंट केला आनी कन्सल्टंट एपॉयंटमेंट करून तांची एक मिटींग म्हजे बरोबर जाल्या. दुसरी मिटींग आतां केन्नाय ह्या दिसांनी परत आसतली आनी त्या नंतर NRE डिपार्टमेंट आनी पावर डिपार्टमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा कितें करूं शकता हें हांव तुमकां सगळ्यांक संबोधीत करतलो. ताचे पयलीं एसेंब्लीक सांगतलो आनी मागीर तुमकां पण राफली कितले न्यू सबस्टेशन येवंक शकता ना गोंयांत? हांव तुका तें कांय सांगना कारण एसेंब्ली झोन ना. सो आय कांट डायरेक्टली टेल टू द प्रेस एज पर द रुल्स आनी त्या खातीर ओके, लास्ट म्हणटा पळय तो विशय जाल्लो पळय तो खंय आसा सर? इट इज गोईंग ऑन. कारण काही गोष्टी ज्यो आसा त्यो स्मार्ट मिटरा लागून आमी सगळे कडेन स्लो आसा. स्मार्ट मिटराचें काम चालू जाल्या नंतर ह्यो गोष्टी परत आमी मुखार हाडटले. तुमी डिसेंबरांतल्यान स्टार्ट हय, डिसेंबरांत स्मार्ट मिटराचें काम आमचें स्टार्ट जावपाक आशिल्लें पूण इट इज डिलेड बाय अनदर 1 मंथ आनी तें जातलें, ह्या म्हयन्यांत जातलें. आमचें डेली मिटिंगो चालू आसता. स्मार्ट मिटर स्टार्ट करच्या करचे पयलीं पयलीं ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी सारक्यो करतले. पूण लोकांच्या नदरेक हाडटले बाबा कशें कितें आसतलें तें? ऑफकोर्स इवन जे मिटर शिफ्ट करपाक आयल्या ते सुद्दां तातूंत आयले आनी ताका एक्सटेंशन दिलां आमी जानेवारी पर्यंत आनी जानेवारी पर्यंत मिटर एक्सटेंशन दिवन ते भायर हाडपाक जाय. आनी स्मार्ट मिटराचो गोश्ट आसा आनी इनवर्टराची गोश्ट अशे 3 इश्यू आसा. ओके.